पुर्वजांनी आणि आमच्या गांवकारांनी आमच्यो ज्यो जागो आमकां हांगासर दवरलेल्यो फुडें आमकां आमच्या भुरग्या बाळां खातीर 63/1 सर्वे नंबर टू 63/19 पर्यंत अशे शिरो आसा. म्हाका 18 शिरो आहा. 18 शिरांनी सगळ्यांची नांवां लागलेली आहा. तितूनसून 2-3 विकलेले आहा. आपले बरो तेंचे कशें आहा विकल्या तेंचे सगळ्यांचे डॉक्युमेंट सारके असले. जे जाणटे असले जाणट्यांचे तेंचे कोणाची एनओसी घेवची पडोंक ना तेन्ना तेंच्यांनी 3 विकलेले. आयज म्हाजी जर सर्वे नंबर आहा 63/7 थंय म्हाज्या आज्याचे पणज्याचे नांव लागलेलें आसा. आनी आयज म्हाका 2 वर्सां जालीं हांव हेवटेन तेवटेन चळमन एनओसी भोंवता सगळे कडेन. ते बाबा आज्याची म्हाका एनओसी जाय, कोणाची एनओसी जाय, ती म्हाका आजून एनओसी मेळना. आनी ही एनओसी आमकां तरी मेळना कित्याक आमची जागा आमकां खंय तरी यूज करपाक. आनी जेन्ना फाटल्या दिसांनी हांव हांगा येयल्लो 2 वर्सां पयलीं तेन्ना हो स्थानीक नगरसेवक सर्वे करपाक येयल्लो ह्या रस्त्याची. तेन्ना आमी हांगासर येयले, दत्तू गांवकार आमी सगळे येयले आनी ताका नीस दाखय म्हटलो आमचो. तेणी नीस दाखयलो तेन्ना ताका क्लियरली सांगलेलें आमी सगळ्यांनी, तूं जर हो रस्तो करता जाल्यार तूं आमचे 1.5 मिटर घेतलो. ते सायडीतली ती बाउंड्री आहा कामतीची 1.5 मिटर घेवन तूं रस्तो कर, आमकां रस्तो जाल्लोच जाय म्हणून ताका क्लियर कट सांगलेलें. जेन्ना परत आतां लक्षान येयले ह्या दिसांनी PWDचे मनीस येयले हांगासर येयले सगळे जाण आनी ते रस्त्याक मेजरमेंट केले तेन्ना दिसलें की सगळो रस्तो आमच्याच ग्रामस्थ गांवकाराच्या शिरांसूनय वयता. शिरांसून वचून सुद्दां ते बाजून आमची थोडी जागा उरता. हो जेन्ना आमकां सांगून करून इतलो आमचो हें करता नगरसेवक, एकूच बाजू तो आमची बाजू लंगडी करता आनी दुसऱ्या बाजूची तो जागा घेयना, तेन्ना हेजेर सरकारान सुद्दां लक्ष घालचें. कित्याक सांग, हें जेन्ना करता तेन्ना ताका कोणी एनओसी दिल्यो ह्यो 19 शिरांच्यो, तो प्रश्न पडलेलो आहा. तेजे कडेन एनओसी आहा कांयच ना. ताका सांगले आसतना तरी तेणी आयज तें काम सुरवात केल्या उपरांत आमकां गांवकारांक दुख्ख जावचें ना. गांवकारांक दुख्ख जातलें कित्याक सांग, हे आमकां गांवकारांक शिरो दवरलेलो आहा. आमकां कांय विश्वासान घेयना तूं आनी डायरेक्ट तुवें आनीक बिल्डींगे जातल्यो. आमच्यो गांवकारांच्यो शिरो हे दवरल्याच्यो फक्त रस्त्याकूच वयतल्यो ह्यान फुडें आमकां कांय ना. प्रत्येक आतां पळयत जाल्यार इंडस्ट्री सगळे कडेन पयलीं घरान आसली म्हणून कोण बिल्डिंगे बांदिता, कोण आनीक कितें करिता आनी आमच्यो फक्त जागो आहा त्यो रस्त्याकूच वयतल्यो. हें सारकें न्हू. तेन्ना कितें करपाचें, आमचें जे कितें आसा तो आमकां गांवकारांक न्याय मेळोवन दिवचो. आनी म्हाका आनी एक दिसता कितें सांग, हें आतां जेन्ना कोणीय हांगासर घर बांदपाक येता, कितें बांदपाक येता, तेणी बाबा पयलीं हांगासर प्रोविजन पळोवंक जाय. बाबा हांगा रस्तो आसा काय ना तो. त्यान फुडें तूं घराक हात घाल, तुजे बिल्डींग फ्लॅट घे हांगासर. पयलीं तूं रस्त्याचें प्रोविजन कर, नळाचें प्रोविजन कर आनी मागीर तूं पयलींच भाशणां दिवं नाका. तूं कितें सांग, आपूण हांगासर आपणाक रस्तो दिना जाल्यार आपूण हें करतली तें करतली, मिडियाक आफोवन आपूण तशें करतली अशी करतली. अरे म्हाज्या जाग्यार हें करून तूं पयलीं जागो घेवन हांगा ही भाशणां उलयता. आमकां गांवकारांक हें ना. आमच्या गांवकारांचे पाशेस काबार जातले. कित्याक सांग, तूं जर डायरेक्ट सांगता येवन हांगासर आपूण येवन हें वचोन हांगा उपोशणाक बसतली आनीक खंय बसतली. आमचे जागेन डायरेक्ट तूं अशें अतिक्रमण करूंक शकता. तेन्ना कोणी न्हय ह्यान फुडें जर जागो घेतलो जाल्यार तेणी बरे भशेन चिंतचें हांगासर इंडस्ट्रीन. कित्याक सांग, तुमचो रस्तो आसा कितें आसा जाल्यार तुमी जागो घेवचो, दुसऱ्यांच्या पोटार मारून न्हू. आमकां गांवकारांकूय कितें आसा न्हू हांगासर, आमकां कोणी कितें करून दवरलेलें आमकां कांयच ना. आमी कोण अशेंच हे रस्त्यार पडलेले आं. तेन्ना कोणी जी भाशणां करता न्हू तेणी मातशें सारकें भाशणां करची तेणी. आनी आमकां जो कितें आसा तो आमचे गांवकारांचे संयम पळोवपाचो न्हू. आमी व्हडलें करूंक शकता म्हणल्यार आमी स्थानीक आमदाराक विश्वासान घेवन तेणी सुद्दां हांगला तुमकां कितें आहा, तुमचें कितें आहा तें आपूण तुमच्या बरोबर आहा, तुमकां न्याय मेळोवन दितलो म्हणून सांगला. हें तेणी सांगलां. आनी हो जो कितें करता न्हू हांगासर तें आमचे
पूर्वजांचे ग्रामस्थ गांवकारांचे जाग्याचेर अतिक्रमण हे करून आमच्यो जागो सगळ्यो फक्त रस्त्याकूच आमी हे करपाच्यो, तेन्ना आमी वोगी रावचे ना ह्यान फुडें. आनी हे म्हाजे 2 शब्द पुरो करता. नमस्कार, हांव माधवी परब. आमी आसा इंडस्ट्रियल म्हणजे IDC जो रोड आता जे व्हिडिओ व्हायरल करतालो त्या रोडाक आसा. ह्यो प्रॉपर्टी आमच्यो पर्सनल आमच्या जाणट्यांनी आमकां दवरलेले आसा. तेंच्यांनी जे कोण व्हिडिओ घालता तेंच्यांनी जो जागो घेतलो तेन्ना तेंच्यांनी हो विचार करूंक ना की तेंकां रोड खंयचो, जेंच्या कडसून जागो घेतलो तेंकां तेंच्यांनी विचारूंक ना की बाबा तेंकां रोड खंयचो काय म्हणून. आणि ती आता आमचेर जबरदस्ती करता, ती गव्हर्नमेंटाचेर जबरदस्ती करता की आमचेर प्रेशर हाडपाचो आणि आमी ही जागा तेंकां दिवपाची. आमच्या मतान आमी आमचो जागो दिना, कारण की ही आमची शेतां, ही आमी रोयताली आणि आता हेच्या फुडें आमी परत रोयतली. आणि ह्यो जागो आमचे आसा तेन्ना आमी तेंकां जागे दिवची ना. तेंच्यांनी आपल्या रोडाचो वेवस्था आपूण करपाची आणि आमचेर गव्हर्नमेंटान प्रेशर हाडचो न्हू. आमी स्पश्ट सांगता सगळीं जाणां की आमी हे आमचे जागे दिवची ना तेंकां. ते आमचो जो कोण कॉन्सिलर असलो हेंचो हांगासर IDCचो तेच्या कडेन सुद्दां आमी सगळे उलयल्ली आसा. तो सांगता की तेच्या कडेन 20 जाणांचे NOC आसा. हांव नको खंयच्या लोकांचे 20 जाणांचे, आमच्या लोकांनी कोणीच तेका NOC दिवंक ना हो रोड यूज करपाक. आणि आता हो रोड आमी दवरची ना तर आमी हो रोड बंद करता. आमच्या जाग्यांसून तेंच्यांनी गाडयो हाडच्यो न्हू आणि आमचो जागो तेंच्यांनी यूज करचो न्हू कोणीच. कारण की हे सगळी ती तेंच्यांनी जी घरां बांदल्या ती इलिगल आसा. तेंच्याकडे हे रोड करून जर ते हेंचे रोड नसताना कशे NA जाले पळय ते आमी नको. ते गव्हर्नमेंटान चवकशी करपाची. एक्झिस्टिंग रोड नसताना तेंच्यांनी NA केल्या खंय प्लॉट कशे ते आमी नको. ते गव्हर्नमेंटान लक्ष घालचो. जे प्रत्येक फावटी व्हिडिओ करून सगळ्यांक हे करता पळय, आमी गांवकार सगळे एक आसा कळ्ळें न्ही. आनी आमी आमचे जागे दिवची ना. सध्या आमी इंडस्ट्रीन आसा आणि ज्या जाग्याचेर आमी उबी आसा तो जागो आमचो सगळ्या गांवकारांचो पर्सनल. आणि पयलीं हांगा कितें आसली पायवाट आसली आणि आता हांगा लोकांनी कितें केलां आपल्यो गाडयो हाडटात जाय तेन्ना ते वयतात. म्हाका सांग फाटल्यान जी घरां जाला पळय कोणाक तेंच्यांनी जागो जो घेतला पळय हांगा रस्तो तेंच्यांनी पयलीं प्रोविजन पळयनासतना कसो जागो घेतला आणि कोणा कडल्यान घेतला पळय तेंचे कडल्यान पयलीं इन्फॉर्मेशन काडा बाबा आमकां जागो खंयचो. रस्तो नासतना तुम्ही कशे हांगा प्लॉट बांदले. हे सगळेचे इलिगल हांगासर जो रस्तो आमचो यूज करता पळय ही आमची पर्सनल प्रॉपर्टी. आमी सगळे ग्रामस्थ हांगा गांवकार हांगा जमलेले आसा. सो एकूच मागता फाटी जो एक व्हिडिओ व्हायरल जालो आणि जी कोण जी आपण व्हडली राणी समजता पळय तिणी एकदम इतलेच लक्षात दवरपाचें ही आमची पर्सनल प्रॉपर्टी. तुका आमी भिना गांवकर, कोणूच तुका आमी भिना. तू जाता ते कर. आमचो जागो आमी आडयतली आणि आमी हांगा उबीच रावतली. केन्नाच तुका आमच्या जाग्याचेर कब्जा करपाक मेळचो ना. इतलेच तुका हांव सांगता. थँक्यू. रामबाब, तुम्ही म्हटले गावकराची जागा आणि आत्ता सध्या जे कोणी व्हिडिओ करतात ते कसे क्लेम करतात की इवन आमदारांनी सांगलेले आसा की हो रोड सँक्शन जाल्लो आसा आणि वर्क ऑर्डर गेलेली आसा विदाउट तुमची NOCs. हो एक व्हडलो प्रश्नचिन्ह आसा की PWDन काम करतना सारकें करून अशें म्हणणें आसा तुमचें. PWD खंय तरी हांगासर चुकीच्या मार्गान गेल्ली आसा. PWDन कोणाचेच हांगा ओनरान कोणाकूच आपल्या हितूर घेतलेले ना आसा, विश्वासान घेवंक ना. आणि ते खंयच्या बेसिसार तेंच्यांनी वर्क ऑर्डर काडली ती म्हाका खबर ना. खंय तरी हांगासर PWD आपली पोळी भाजून घेवंक सोदता अशें म्हाका तरी दिसता. तुम्ही PWDन गेल्ले विचारपाक? हय, आमी PWDन गेल्ले विचारपाक. तेन्ना PWDची ही मॅडम हांगासर येयल्ली. तिणें सांगलें अशें जर तुमचें कांय ना, तुमी जर लिगल कांय दिल्लें ना कोणा कडेन NOC कोणाचें ना जाल्यार आमी हो रस्तो आनीक करची ना. तिने सांगले की वर्क ऑर्डर कोणीही पास करू शकता, पण ज्यांना कोणाचे ऑब्जेक्शन येतात त्यांना आम्ही ते परत काम करीना असे तिने सांगला. आणि तिचेर ह्यो विश्वासान आम्ही अजून असा की बाबा हा जर आम्ही जर NOC दिवं ना जाल्यार हो रोड जावचो ना. जर ती कायद्यान आहा जाल्यार तिने आपल्या कायद्यान रावचे. लक्ष्मीकांत परब. You was
प्रुडंट मीटिंग